आयज आमी आसा सावड्डे पंचायती धड्यार ह्या गांवांत। आयज आमी रिटेनिंग हॉलाचे आयज शुभारंभ केल्लो आसा। आयज आमी 22 लाख खर्चून हे आयज रिटेनिंग हॉलाचे शुभारंभाचें काम आयज सुरवात केल्ली आसा। खऱ्यांनीच खूब बरें दिसता जेन्ना आमी कसलें काम हातीन घेता तेन्ना आमी म्हणटात की काम अशें जाता पूण तें तशें जायना। तें सदांच फायल जेन्ना आमी घालता तें ऑलवेज आमी तेका एक फॉलोअप आसता आनी तें फॉलोअप आमच्यांनी आयज केल्लें आसा म्हण आयज हे शुभारंभ आमचे हातीन जाल्लें आसा। आनी त्या कामां आमचे पंचायतीचें तशें आमी सगळ्यांचे WRDंतल्यान आयज आमी हें काम घेतलें आसा आनी त्या खातीर आमचे WRDचे जे स्टाफ आसा तेंचेय खूब ह्या कामां लागून हातीन घेवन बरें काम केल्लें आसा। त्याच बरोबर आमचे स्थानीक आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर आनी अशी हें एकूच कामाचो शुभारंभ न्हू, सावड्डे मतदारसंघान सगळीं चडांत चड जी कामां आसलीं जी तेणें आपूण जावन स्वता ती हातीन घेतली आसा तशीच खुबशीं कामाचें शुभारंभ तेणें आयज केल्लो आसा। आमी चारय वटच्यान उदक येतालें आनी उदक येवन हांगा एक सिंगल नाला हो नाला वचून आमची रिवलेटा जॉयन जाता आनी हे उदक हांगा चड जाल्ले कारणान जितले शेतकार आसा तांकां सगळे हांगा त्रास जाताले। म्हळ्यार तेंचे शेतां उदक वयतालें, पीक तेंगे पेड्यार जातालें। अत्यंत गरजेचें काम आसलें हें आनी हें आमी कॉन्स्टंटली फॉलोअप करून हे काम आमी केल्लें। जवळ जवळ WRDचें काम हें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचें जवळ जवळ 22 लाखांचें काम आमी आज शुभारंभ केल्ले कडेन आसा आनी हे इतले जे शेतकरी लोक आसा ते सुद्दां उमेदीर आसा कित्याक हें काम आयज जाल्ले बद्दल खुबशीं वर्सां लोकांचो हांगा डिमांड आसलेलो की हे काम नालाचें काम जावचें म्हणून कित्याक एंटी एरोजन वॉल्स त्यो नाल्यार त्यो धडी कोसळत वयताल्यो आनी हे बांदप खंय तरी गरजेचें आसा। काल आमचो सुभाष शिरोडकर जो WRD मिनिस्टर सावड्ड्या येयलो तेन्ना सुद्दां आमी ताका डिमांड घातले कडेन आसा की आमच्या धडे गांवांत सुद्दां खुबश्यो धडी बांदपाच्यो जी आमच्या दोंगराळ भागाची घरां आसा तेंचे आज खंय तरी धडी कोसळपाक लागल्या आनी जेणे करून तेंच्या घरांक सुद्दां धोका निर्माण जावपाक लागला। पूण ह्यो सुद्दां धडी हेजे मुखार घेवच्यो हे म्हणून आमी काल तेचे डिमांड केला आनी तेन्ना तो मान्यय केल्ले कडेन आसा। आयज जर तुमी पळयलें की 2022 जेन्ना गणेश गांवकार डॉक्टर गणेश गांवकार जेन्ना ह्या मतदारसंघाचो परतून एकदां आमदार जालो तेन्ना विविध स्तरावयले विविध डिपार्टमेंटांनी आयज काम जावपाक लागलें। कालच आमी 15 दीस पयलीं आमी बेतळा देवळा कडेन जवळ जवळ 4 कोटीचे सुशोभीकरणाचें काम केल्ले कडेन आसा। कित्याक तुमी जाणा आसतलें की नागनाथ बेताळ देवस्थान हें आख्खे गोंयभर फेमस आसा। हांगा लाखांनी भावीक वर्सभर येत आसता वेगळे रिच्युअल्सां तेन्ना हांगा तो जाय तसो फेसिलिटी नासलेली, डेव्हलपमेंट हो कांयच जावनासलेलो, इवन टॉयलेट ब्लॉक आसनासलो सारको तो सुद्दां इन्क्लूड करून 4 कोटीचें काम जाल्ले कडेन आयज WRDचें काम जालां आनी थोड्या तेंपान आमची स्मशान भुमीचें 50 लाखाचें हेजें काम येवपाक आसा, मसोणीचें RDAच्यान अशीं ही कामां विविध डिपार्टमेंटान जावपाक लागला। आनी जावपाचें फाटलें कारण एकच आसा की जो आमचो स्थानीक आमदार आसा डॉक्टर गणेश गांवकर हो कॉन्स्टंट फॉलोअप करता आनी तो आपूण स्वताहून ह्यो फायल्यो मुवमेंट करता। आमी म्हणटा पंच म्हणून सरपंच म्हणून पंचायत म्हणून आमी करतात पूण तेणें सांगलां की आपल्या मतदारसंघाक खंयचीच कामां 2027 पर्यंत उरपा जायना हे दृश्टिकोनाच्यान तेजे प्रयत्न आसा आनी तेकाच लागून ही कामां इतली नेटान जाता अशें म्हाका दिसता। सावड्डे पंचायतीच्या आमी धडे ह्या वाठारांत आसा आनी पळयता बेता देवस्थाना कडेन वचपाचे वाटेर जे रिटर्निंग वॉल आसली हे उदकाचो सोर्सीस मोठ्या प्रमाणात ह्या वयल्यान येयल्ले कारणान हांगा शेतकऱ्यांचेर मोठ्या प्रमाणात नुकसान जातालें। हेजे खातीर खंय तरी प्रोविजन अशें रिटर्निंग हॉलाचे 22 लाख खर्चून हांगा रिटर्निंग हॉलाचो पायाभरणी शुभारंभ जो आसा तो सरपंच बाकीचे गांवचे आनीक पंच जो आसा शेषकांत तसोच राजेंद्र हेंच्या हस्तुकी हांगा जाल्ले आसा आनीक हें जाल्या नंतर खंय तरी एक आदार शेतकऱ्यांक मेळटलो आनीक जे लॉसीस जाता ते खंय तरी कमी जातले। काल आमी पंचायतीक भितर पळयला जो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आसा हेंचे पंचायत चलो अभियानाक भितर आमी पळयतले की अभियानाक भितर अनेक सावड्डेकारांनी किंवा धड्यावयले जे प्रश्न आसले ते आसले। शेषकांत जो पंच आसा हेणी सांगले आसा की गांवच्या लोकांच्यो धडो ज्यो आसा त्यो खसोवपाक लागले आसा। रिटर्निंग हॉल ह्यो कंपल्सरी थंय जावपाक जाय हेजे खातीर प्रयत्न आसा आनी हेवूय खंय तरी मुद्दे जे आसा ते पंचायतीच्या पंचायत चलो अभियान हितून भितर जाल्ले आसा आनीक हें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा पंचाक की जाता तितले बेगीन तशें WRDचे अधिकारी आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा मिनिस्टरान की जाता तितले बेगीन हें खंय तरी फॉलोअप करपाक जाय। आतां हो जो पायाभरणी शुभारंभ जालो आसा अशे अनेक शुभारंभ जे आसा ते आमदार गणेश गांवकर हेज्या हितूंतल्यान प्रयत्नांतल्यान आयज खंय तरी पंच सरपंच हे आयज पर्यंत करता हेंवूय दिसून येता। इन गुवाहाटी उदय देयकर सावड्डे।